अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनातल्या वादा उपरांत दामोदर मावजोची प्रुडंटाक खासा मुलाखत, वाद करप्यांक गोंयकारपणाची देख दिवन जाप. अभयारण्याक लागूनच गोंयांत मेळटा उदक म्हणटा राजेंद्र केरकार. लोक म्हणटात अजून अभयारण्याचीच प्रक्रिया सारकी पुराय जायना, वागाचो प्रश्न मागीर. तेजपाल केशीत गोंय सरकाराची आव्हान याचिका हायकोर्टात दाखल. तेजपालान ट्रायल कोर्टात वच्चे, जामिना खातीर नव्यान अर्ज करचो हायकोर्टाचो निर्देश. केरळांतूय कोंकणी भाशा केंद्र करपाचो राज्यपालाचो हावेस. साहित्यीक पुंडलीक नायकाचो भोवमान. कोंकणी राजभास जाल्ल्यान गोंयाक फायदो, रवी नायकाचें विधान. लायटीच्या खात्यात फाटल्या 2 वर्सांत 4,500 पेंडींग अर्जांतले 2,500 क्लियर. एक्स्ट्रा लोड, 3 फेज नांवां बदलपा खातीर आशिल्ले अर्ज. इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या आलवारा जमीन आनी लुकसाण भरपाय प्रकरणात रोहन खंवटेक पार्सेकाराची जाप. कसलेच सेटलमेंट करूंक ना. इलेक्ट्रॉनिक सिटीच्या नांवान दिल्लीकारांक जमीन लाटू नाकात. सत्तरीत अणसुले गांवात रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचे काम निमाणे सुरू. नो रोड नो वोट म्हूण लोकसभा वेंचणुके वेळार लोकांनी घेतिल्ली भुमिका. फातोड्ड्या स्टेडियमाची सामकीच जाल्या दशा. पावस वाऱ्याक लागून दुसरे फावट स्टेडियमाचे पत्रे निखळ्ळे. लोंबकळटात. लोक म्हणटात खेळा मंत्र्याची सरप्रायज विजीट नाका, काम जाय. मडगांव पुलिसांची फातोड्ड्या रेड. शेन डिमोरिसाक उखल्लो. 2,70,000चो 2 किलो 70 ग्राम गांजा जप्त. राष्ट्रीय पंचायत राज दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू काश्मीरांतल्या खासा ग्रामसभेक आनी पंचायत राज प्रतिनिधींक करतलो संबोधीत. राष्ट्रीय पंचायत राज दिसा प्रधानमंत्री जम्मू भोंवडेर. 20,000 कोटीच्या प्रकल्पाची बुन्याद आनी उक्तावणां. देशभरांतल्या खासा ग्रामसभांक काश्मीरा सावन मार्गदर्शन. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक मेळटलो पयलो लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार. सांजे मुंबयत जातलो सुवाळो. हॉस्पिटलायज जाल्ल्यांतले फक्त 21% कोवीड दुयेंती वर्सभरांत पुराय बरे. चड काळ कोवीड दुयेंस उरिल्ल्या मदीं बायलांक दादल्या परस चड लक्षणां. संशोधनाचो निश्कर्श. भारताक पश्चिमी देशा बरोबर इश्टागत जाय, मात शिमो राखूंक जाय रशियाची मदत. फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारमणाची वॉशिंग्टनात मिडियाक जाप. आंध्रान इलेक्ट्रीक 2 व्हिलराचो बॅटरीचो चार्जिंग जाता आसतना घरांत स्फोट, एकलो सोंपलो, 3 जाण जखमी. मंत्री गडकरीन घेतली ईव्ही बॅटरी विशीं कागाळीची खर दखल. पाकिस्तानात शिकपाक वचूं नाकात, भारतात उच्च शिक्षणाक वा नोकरेक पात्र थारचे ना, UCG आनी AITCची शिटकावणी. भारतात कोवीड परत काडटा तकली वयर. फाटल्या 24 वरांत 2,500 नवे दुयेंती. दिल्ली फाटोफाट बेंगळुरूंतय परत मास्क सक्ती. देशात स्टील उत्पादनात वाढ. जानेर ते मार्च मेरेन 6% वाढ नोंद. सुमार 32 मिलियन टन उत्पादन. आयपीएलांतलो नो बॉल वाद दिल्ली कॅपिटल्साक भुजलो. असिस्टंट कोच प्रवीण आमरेक एका मॅचीची बंदी. कॅप्टन ऋषभ पंताक 100% मॅच फीची पेनल्टी. ठाकूराक 50% मॅच फी पेनल्टी. आयपीएलात Gujarat Titans table topper Kolkata Knight रायडर्सांक 8 रन्सांनी मारले. हार्दिक पांड्याची सेगीत तिसरी हाफ सेंच्युरी.